मिसाचे सुरवातेक गीत घेऊया. A36 पेज 20. A36 पेज 20. Papa आमचो तूं मुकोताय, आमची मोते जेजूक दाताय. O मोगोट कुंदीन वाचताकूंक आपले जिवीत तुका पेटूंक. तुमचे कुटुंब एकठांय जाता, भावात विस्वास मोगूत जाता. तुमचे कुटुंब एकठांय जाता, भावात विश्वास मोगूत जाता. तुमचे कुटुंब एकठांय जाता, भावात विश्वास मोगूत जाता. तुमचे कुटुंब एकठांय जाता, भावात विश्वास मोगूत जाता. सगल्यांक तुमकां देव बरस दिवं. तुकाय देव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नाफे आमेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. स्वर्गार बोव व्हडली मोजुरी तुमची. आयज सगल्या सांता भक्तांचो उगडास आमी कोत्ता. हे सगळे सांत भोग कुटुंबान तावन उपजोल्या. तांच्या कुटुंब बरें करूंक ती वावुल्ली देखून आयज हे सांत भोग स्वर्गाराजान आमचे पासत विनोदी करतात. कुटुंबाचो मुख्य वावर जावन आसा विस्वाशीपणी खरो मनशाचो समुदाय बांदून हाडूंक. तर सरळ भाशेन जिवन आमचे घरा बागेवन करूंक आमकां ताची देख घेवया. तर आयज आमच्या दोन प्रांतांत कुटुंबीक वावरा खातीर भेटयलेलो आयतार समारंभांत आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपल्या आपोवण्या आनी मिसांव समजून घेवंक आनी तशेंच जिवंक तांकां मिसाचे भेटेन बापाचो आदार मागुया. पुण्यभावन सगल्या सांता भक्तांची धोबाची परब आयज आमी मनयता. सांता म्हटल्यार जावन आसा जी पवित्रनान घेतल्यात, पूण ह्या संवसारांत तांणी देवाची खुशी केली आनी ह्या पासत आपल्या जिवितान जायते त्याग येयले पासून ती तांणी देवाची महिमा परगटली. तर ह्या सांता भक्तांक खेरीतपणी आमकांय आदार दी म्हणून ह्या संवसारांत आमी जियेतना आमी ल्हान ल्हान वस्तूंनी देवाक विस्वासी जावया. हें मनान धरून ह्या मिसा भेटेन आमी बापाचो आदार मागुया आनी दोनी देवान दरेकल्याचेर आमचेर आशिर्वाद घाल म्हणून मागुया. तेच परी आयज वाडदीस मनयता रिझल फेर्नांदीस हें तरणाटें. जेजू भाशेन जानवायेन पिरायेन ते वाडूंक आनी साबार आशिर्वाद ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आमी मागुया. दुखदर म्हणुया हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबडेनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सुदां सांगपार मेळ्ळी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबडेनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसूंक आमकां सासर जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकलूत कर. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया. सोदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या दोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाचे शेले, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्यार बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र
eklos tu isvor, eklos tu परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया सर पदवेदार सासणी देवा सगळ्या तुझ्या भक्तांक तुवें दिल्लें सयत एका दिसा समरवूंक आनी ह्या सयता पासत तुका वाकाडूंक आमी आयज हांगा एकठांय जाल्या ह्या सगळ्या आमच्या सयतवंत भाव भयणींक मुखार घालून हे प्रार्थर आनी विश्वासान कोत्ता सर्गी तांच्या सांगातान आनी तुका वाकाडूंक पावच्याक तुज्या पवित्र आत्म्याचे शुभाम कृपेन ह्या संवसारान आमकां विश्वाची सांबाळ आमच्या सगळ्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तकरो देव तुझ्या पवित्रात्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासण सासणांक आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुआवान जिव्या देवाचो शिक्को घेवन दुसरो एक देवदूत उदेती सान येता तो पळयलो. जे चौगां देवदूतांक संवसाराक आनी सोमदिराक वायट करूंक पदवी दिल्ली आसली. तांकां ताणें व्हडल्यान असो उलो मारलो. आमच्या देवाच्या चाकरांच्या कपोलार एक शिक्को आमी मारिसोर तुमी संवसाराक वो सोमदिराक वो झाडांक वायट करूं नाकात. आनी शिक्को मारलोल्यांची संख्या हांवें आयकली. इस्रायेलाच्या पुता धुवाचे सगळ्या कुलांतली 144,000. हे जातूच कोणाच्यानूच मेजून नजो तसली एक भोव व्हड लोकांची उरपूंस हांवें पळयली. सगळ्या देशांचो कुलांचो पोरसांचो आनी भासांचो तो लोक धवी आंगोस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो धरून शिवासोना आनी मेंढऱ्या मुखार तो आसलो. ती व्हडल्यान म्हणटाली शिवासोनार बसलोल्या आमच्या देवाक आनी तशें मेंढरांक जोय. शिवासोना जाणट्या आनी 4 जिव्या रोचना भोंवती आसले ते सगळे देवदूत सोदरे मुखार सोडपत पडले आनी देवाक नमस्कार करून तांणी म्हणलें आमेन. वाकानी मोहिमा जानवाय दिनवासनी मान पदवी आनी बोल आमच्या देवाक सासणाच्या सासणांक आमेन. जाणट्यांतल्या एकल्यान म्हजे कोडे विचारलें धवी न्हेसल्यांत ती कोण आनी खंय तावन ती आयल्यांत. हांवें जबाब दिलो म्हज्या सायबा तूं जाणाय. ताणें म्हाका सांगलें हो लोक निश्ठूर दुमाल्यांतलो सोलामोती पावलो. तांणी आपली आंगोस्त्रां मेंढराच्या रोगतान धुल्यांत आनी धवी केल्यांत. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब असली मनशां देवा आमच्या तुझे मूख पळोवंक आशेतात. सगळीं म्हणुया असली मनशां देवा आमच्या तुझे मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगळीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक ताणेंच प्रितूम दोरयां वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर तीर करून दवरल्या. जबाब असली मनशां देवा आमच्या तुझे मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चोडूंक मेलोत ताच्या पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो. जो नितोल हातांचो आनी निर्मोल काळजांचो जो हलके पोलके वस्तूंक लोबदो ना तसल्याच मनशांक. जबाब असली मनशां देवा आमच्या तुझे मूख पळोवंक आशेतात. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोरवुंडारा देवाची कृपा असली मनशां
ताका सोदीत सोदीत आसात. तुझे मूख पळोवंक आशेतात, जाकोबाच्या देवा. सोबाब ओसली मनशां देवा आमच्या तुझे मूख पळोवंक आशेता. बागयोन जुआवाच्या पयली चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो पळयात, बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाची भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केलें, कित्याक आमी कोरींच ताची भुरगीं. ताका ओळखूंक ना देखून संवसार आमकांय ओळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो, आतांच जावन आमी देवाची भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातल्या तें आजून पर्यान उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसात तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकी जातल्या, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतल्या. हाची आमकां खात्री आसा. जसो जेजू निबेल शुद्ध, तशी ताचेर हो बोरवासो दवरून आसा, ती सगळीं आपुणूय निर्मलपणांत जियेतात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. Soy solves porak, soy solves porak, soy solves porak, soy solves porak, कोश्टतल्यानो तुमी, बार व्हरतल्यानो तुमी, म्हजेशी येयात सगळीं. हांव एकलोच सगळ्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Soy solves porak, soy solves porak, soy solves porak, soy solves porak, सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातिवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. महिमा तुका सुम्या. लोकांच्यो उरपोंच्यो पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सशी आयले. तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. कुशे मनान गरीब ती सुभागी, सर्गीचें रायज तांची. शांत ती सुभागी, प्रेतोम तांचे दायज. रुदन कोत्तात ती सुभागी, देव तांकां भुजवण दितलो. प्रमाणीकपणान तानेतात आनी भुकेतात ती सुभागी, देव तांकां धादोशी कोत्तलो. दयाल ती सुभागी, देव तांची दया कोत्तलो. काळजां नितळ ती सुभागी, ती देवाक पळयतली. संस्कार कोत्तात ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणान खातीर धुमाडो सोंसतात ती सुभागी, सर्गीचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत, तुमकां धुमाडो दीत आनी सगळ्या जिनसाचें वायट तुमचेर आड उडयत तेन्ना तुमी सुभागी, खुशाल आनी सोतूस बरी जायत. सर्गार भोव व्हडली मुजरी तुमची. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमाने. आकांनी तुका क्रिस्ता. पुणे भावनो, म्हाका उगडास येता जेन्ना एका कुटुंबान कांय बरी आवय बापूय शामाय शापाय जावं भुरगीं आपलो वेळ बरे भाशेन सादतालीं. तेरसाचे मागणे जावं सांजचे वेळार कोत्तालीं, जावं आयमोरी सातोरांचेर सगळीं एकठांय जावन
8 वरांचेर आमी मेल्ले बसत मागताले. जेवण जेवंक वयचे पयलीं सगळीं बरोबर बापाक उलो मारताले, दिसपटो घराय जायज आमकां दी म्हणून मागणें कोत्तालीं. आनी न्हिदूंक वयचे पयलीं भुरगीं सगळीं आपली मागणी कोत्तालीं आनी न्हिदोंक वेतालीं. आनी जेन्ना तीं शाळेक वेताना पयलीं आवयचो आशिर्वाद घेवन ती वयतालीं, कित्याक बापूय आपलो कामाक वेतालो. आनी हे तर मोगाचे पावडे न्हू, कांय बरी धर्माची शाळा आसली ती आमकां उगडास येता. पूण आतां मोगाचे बाबडे न्हू, एक संवय जाल्या आवय बापूय घोडेक आपल्या भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिवंक विसरतात. कित्याक भुरगीं घोडेक आमकां कितेंय म्हणत, पूण आमचो आवय बापूय मिसाक तर वचना जाल्यार आमकां बोडी मारून धांवडटालीं. पूण आतां बोडी मारल्यार घोडेक भुरगीं घरान येवची ना, पूण आनी कोणागेर वचून रावतलीं. आनी हेका लागून आतां हो संवसार, हो कुटूंब मोगाचो म्हणटा आमी, तो आमी बांदूंक जाय आसलो. हो कुटूंब मोगाचो, विस्वासाचो आनी मोगाचो जावंक जाय आसलो, पूण ना. तितलें बरें ह्या समाजान, ह्या कुटुंबान ना. कित्याक आवय बापूय आपले नेम कायदेक, देवाचे नेम कायदे विसरल्यात. भुरगीं आपल्याक जाय ते भाशेन कोत्ता आनी मागणें मोगाचें पावडून इल्लें इल्लें उणें जायत वेता. देखून आमच्या कुटुंबान आमी सदांच आमचो मोग, आमचो त्याग, आमचे मागणें आनी ह्या वरवीं नाजरेत कुटूंब आमी करूंक वावरूंक जाय. आनी आयच्या पयल्या वाचपान म्हटलेले ते भाशेन आमचो पयलो काम सरेस्पराक मोहिमा हाडूंक आनी राष्ट्राचो उजवाड जावंक. ह्या संवसारांत जियेतना देव कुरपेचें जिवीत ती जियेलीं. ह्या जगांत आमी जियेतना चालती बेश्टी चाकरां आमी फकत करूंक जाय तें आमी केलें, असल्या मनान काम गरजेचें. कॅलकटाची सेंट तेरेसा अशें म्हणटा, डू ऑर्डिनरी थिंग्स वीथ ग्रेट लव, डू समथींग ब्युटिफूल फॉर गॉड. देवाक आमी सोबीत आमचें जिवीत आमी दुसऱ्या सवे आमी करूंक जाय. देवाक कितें जाय मोगाचें बाबडे न्हू, तुवें व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू केल्यार जायना, पूण आमी मादर तेरेसा म्हणटा ते भाशेन देवाक आमी सोबीत वातावरण रचून हाडूंक जाय आमच्या कुटुंबान जावं दुसऱ्या सवे. तेन्ना मोगाचें बाबडे ल्हान वस्तूंनी आमी तर विस्वाशी रावत, देव कितलो खुशाल जातलो आनी आमची मुसरी तांकां मेवतली. कित्याक आयची भागयां आमकां एके भाशेन भागयां जियोंक आमकां ही जावन आसा चावी, की सांता भक्तांनी ती जियेली आनी ह्या भागयां वरी ती सांत जाली. बेश्टीच ती सांत जावंक ना, पूण घोडेक कोस त्रास धुमाडो त्याग आपल्या जिवितान करून, जावं घोडेक दुसऱ्या पासत दया मया करून दुसऱ्या पासत घोडेक ताणें मागलें, जायते घोडेक तांकां मारतीरपण सोंसलें. पूण मोगाचें बाबडे न्हू, हें सोंसून ती आयच्या दिसा देवा सांगाता ती आसा खुशालकायेन. कित्याक देवान तो तांची बरी करण्यो पळोवन तांकां ह्या स्वर्गीच्या राजान आसा. आमचे मदें घोडेक जायतीं सांता भक्तां आसा, पूण आमी तांकां घोडेक आमी नको, पूण कांय बरी मागणी कोत्ता, कांय बरें तेस कोत्ता, कांय बरें देवाची खुशी कोत्ता, दया मया दुसऱ्यांक पावता. मोगाचें बाबडे न्हू, असली जिवी सांतीन आमच्या कुटुंबांनी आसात. पूण आमी मोगाचें बाबडे न्हू तांकां घोडेक आल्ताराचो मान दिवंक ना, पूण तांकां देव खरेंचपणी आल्ताराचो मान म्हणून येता घोडेक पाप साहेबान दिवंक ना, पूण देवान तांकां दिल्लो आसा आनी देवाच्या मुऱ्यान ती आसात. बरें काम पवित्र सभेचें करून ती देवाची सांगाता आसा. दुसऱ्या वचपान जो म्हणटा आमी देवाची भुरगीं आनी तशेंच आमी जियोंक जाय. पातका वेळेर आमी सदांच पातकाक पयस रावन कडसरूंक जाय आनी देवाक आमी चिटकून रावंक जाय. मोगाची आज्ञा जसो हांवें तांचो मोग केला, तुमचो मोग केला, तशेंच तुमी एकामेकाचो करात. सगळीं आमी मोगान जियोया आनी मोगान तो जियोत जाल्यार आमी जेरूल मोगाच्या बाबड्यान एक दीस बापा सांगता आसतलीं. आयचे शिवर्तमान आमी आयकलां कशे भाशेन आमी भाग्यां वाचल्यांत. भाग्यां जावन आसा एक चावी, ती आमकां एक दीस स्वर्गीच्या सुखाक पावयतली. तर भाग्यां वरवीं आमी सगळीं सांत जावंक वावरुया. आमचें जिवीत देवाक जाय ते भाशेन आमी जियोंक ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार आमी मागुया. आमचो बाबाड परगटुया, उबी रावया. सत मानता देवा स्वर्गीय
स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर आसनारा आनी जेजू क्रिस्ता तुझे एकल्याच पुताक आमच्या आमच्या सुम्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबेज समलो अंकवार मरयता समलो पोंस पलाताकात आनी कोस सोसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका आनी किपिलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो सोगात सोडलो सोदपदेदा देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुय तांच्या मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत माता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचे बोगसणे कुडीचे जेवणपण सासणाचे जिवीत आमेन ये वेळी मुखार आमचे गरजो आमी घालुया. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा पासत फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा पासत आनी सगल्या यादनिकां पासत कुटुंबाची आत्मिकताय सदांच गोड करूंक आनी आपल्या हाताखाल आसलेले पोचेक सदांच पवित गोराब्या सारके ओखोण जिवाळ आनी कुशाल करूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा आमच्या राजकोरणी मनशां पासत नितीन आनी जबाबदारेन आपले कायदे पाळून मनशाच्या जिविताच्या देण्यांक तांणी मान दिवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा आमच्या कुटुंबाच्या जोडप्यांच्या एकवटार बापान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून तांचो गरोबो भुरग्यांच्या देण्यांनी भरून तांकां सदांच खुशाल दवरूंक कुडी आत्म्याची भलायकी तांकां फावो जावं तांचे खातीर बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा हांगा हाजीर आसलेल्या सगल्यांचेर आनी अदीक करून काजारी जोड्यांचेर देवाची कृपा मागुया. तांणी नाजरेच्या कुटुंबाचेर नदर मारून लग्न बेसाचें पवित्रपण भोक्तीपणीन जिवंक आनी सदांच एकामेकाक विस्वाशी रावन भाग्योन जावंक बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा बापा तुज्या हातान आमच्यो गरजो घाल्ल्या आमकां फाव जाल्यार त्यो शांती पावय म्हणून मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या समेवरवी आमेन. दाना भेटोने वेळार गीत घेवया. C33 पेज 42 C33 पेज 42. Sorbes pora manum geam chidana manum geam chidana Sorbes pora manum geam chidana manum geam chidana Kurani ot motu kadita bapa Kurani ot motu kadita bapa Sorbes pora manum geam chidana manum geam chidana Sorbes pora manum geam chidana manum geam chidana Tu samcha opiat razvot zoloi bapa Tu samcha opiat razvot zoloi bapa Sorbes pora manum geam chidana manum geam chidana Sorbes pora manum geam chidana manum geam chidana मोच्या बाबडेनो मोचे आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवपाक मानता आसलें सण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पोच शुभेच्छा दाबाक सर्वेस पोर मानून घेऊ. भो पवित्र देवा आमचे मंगल बापा जेजूच्या मरणा आनी पुनरुज्जीवनपणाच्या बलिदाना वरवीं तुज्या भक्तांक तुवें सैतवंत केली आनी अमर जिविताक पावयली. ह्या वेळार ती आमचे भोंवतणी आसून भावपणाच्या मोगान आमचे खातीर विनंती कोत्ता म्हणून आमी सत मानता आनी तांचे पासत तुका दिनवासून हो योद तुका समर्पिता तांचे विणवणेन ह्या योजना वरवीं आमचें जिवीत
फोडा बरी जावं म्हूण मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं आमेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बाळगता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिनवासिया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपद भेदार आनी शासनाचे देवा सर्क आनी सरताय जो क्रिस्त आमच्या सुमे वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदनीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचो आवयचो सर्गीच्या जेरुसल्याचो आयज कोत्ता आमी उत्सवाचो धोबाचो तर मोहिमेक पावलेल्या आमच्या भाव भयणींक शासनाक गासता वाकडणेचो ताडो पडून प्रताप आपल्या वाडत्या वांगड्याचो पृथ्वीर फुलता संतोष पवित्र सभेचो आमी तुजे हुस्कोत वाटसर भुरगीं भारताच्या उजवाडान चलून वेता ती आदराक घेवन ताची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपान पावंक शिकी फुडें सत्ता धावी आनी सोमेज तुज्या दुता भक्ता सांगाती आतांसता निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय. पप्पा करस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची चोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इतणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरोंक ससुंगेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवास सुंदर मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नफें दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात नातलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराचें रगत पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत भारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाळ तसो गोट परगोटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरुंताव तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगोटाव तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेकताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी जिविताचो उडो आनी सळवणची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार ही सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेंत बापा फिलिपनारी आमच्या गवळी बापान सगळे याज्ञिकी बरगराबर तेका प्रितमकान भडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासूर मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां निश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुझे परसळीत मुखामाड फुडें फाव कर आमा समेस्ताची दया कर म्हाका तकवार मरे देवाची माई सांगात ते चपोती बांगचे भाग्यत दमदतान सरकाली तुका मानवले ते सगळ्या भक्तां बरोबर शास्त्र सुखात आमकां वाटती तांची सांगता तुजी महिमा खावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतार बी. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेवताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनांक आमेन. जेजून शिकयल्ली मागणे सगळी भावर्थान आमी उचारया आमच्या आमच्या बापा बापा सुर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे तुझें राज राज आमकां आमकां येवं तुझी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मुक्षितांव तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां तांतयान पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार.
सर्वेस्परा सुरवाटांतली आमकां निभार दया करून जिवितान संस्कार आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्तान बरवंशांत रेखता तर आमकां तुज्या उदार खातीर सर पातकां सुटून सर आकांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोबिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाळते दीस घालून खुशे प्रमाणे तेका शांती दी आनी तूच तेका एकवटान सांबाळ जुची येता आनी राजवट चलयता शास्त्र ससनांक आमेन. सोबियाची शांती नकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोबिया जेजू क्रिस्ता तुजे कडेन रावता सुम्याता जोडटे आनी कासाडीन सांग पूण तुजे काकुतीन मोच्या ओतम्यांक तुजे कडेन भलायकी नकत दिव. देवा शेळी संसाराचे पाप काडटले शिक्षणा पयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताचे कुळागर मास आसूं. ओतमी कुमन्याचे मागणे मोज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिलो कोटसुरू केदीच म्हाका निर्मिनाका. आमेन. नीती खातीर जी कोण सोंसतात ती कोरेंस भागी सर्गीचे राज कोरेंस तांचे प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाल बापा सगल्या तुज्या पवित्र जाल्ल्या भक्ता सवे तुजीच अजपन पदवी आनी गणीत पवित्राय सतत बरीत काळजान आमी वंदिता. स्वर्गार आमकां आशेन रावतल्या भाव भयणीच्या आदारान आमी हांगा वाटसुऱ्याच्या जेवणान वांटो घेता ती तुज्या मोगान दिसान दीस ओडून हाडूंक दिसान दीस अदीक पवित्र सांग आनी शेकी तुजे मोहिमत भुरग्यांच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां फाव कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्प तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून जेजू क्रिस्ता शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिसाचे शेवटाक गीत घेवया F12 पेज 91. देवा मंदिरांतली आतां कुशाक आसा देवा शांती भायर सोडून घराब येता. हालेलुया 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 एकटायचे नामी वाटून घेतला उंडो सोरो एका स्थानान आमच्या देवा कुशाकायेन दिन वास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशाक आसा देवा शांती भायर सोडून घराब येता. हालेलुया हालेलुया